सर्वेस्पोत तुम चे सव्यासु तुम चे सव्यास मातेवा परमणि येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान येशून आपल्या शिसांक म्हणे सुमूळ व प्रवाद्यांची शिकवण काढून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुम्ही समजू नाका. हांव ती काढून उडोवंक न्हय पूण शांती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सोरोपुर्यान घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय सुमूर्तीवेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत ताका सुर्गींच्या राज्यान सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळतीत आनी हेरांक शिकयत ताका सुर्गींच्या राज्यान व्हड म्हूण मानतली. येशू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हाका न्ही तुका ख्रिस्ता.